सगल्यांक तुमकां मोगाचो येवकार. ह्याच्या पवित्र अध्यावरांत जेजूच्या पांयाशी बसून थोडोसो वेळ आमच्या आपोवण्या खातीर आमी नियाडूंक आयचो विशय ह्या वेळाचो जावन आसा शिक्षक लौकीक आपोवण्यांतल्यान आकारता. जेजूचें मिसांव जावन आसा आमचें मिसांव. हेंच ओळखून घेवन आमचो याज्ञीक भाव हे वेळार जेजूचें आसणें आमकां उक्तें करतलो. सातीस साक्रामेंतान आशिल्ल्या जेजूक हे वेळार आमचे मदें हाडटना आमी सगळीं आमची काळजां मनां बापाक उबारून गीत घेवया म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या. D29. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या, दोगां तिगां जाणां मदीं कोरीन सांगता तूं आसा. तुजें नांव घेता तुका मान दिता, काळजांतान सगळीं तुका वंदिता. आमची मदीं राव जेजू, म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या, दोगां तिगां जाणां मदीं कोरीन सांगता तूं आसा. तुजो सूख दायकून तुजो मोग ओळखून संतोशान सगळीं तुका वागणटा. आमची मदीं राव जेजू, म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या, दोगां तिगां जाणां मदीं कोरीन सांगता तूं आसा. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या, दोगां तिगां जाणां मदीं कोरीन सांगता तूं आसा. आमचो गुरू आमचो समी सगळे जाणवेन बोललो आमचो शिक्षक हे वेळार उंड्याच्या रुपान आमचे मदें आसा. ह्याच गुरूक आनी शिक्षकाक आमच्या जिविताच्या रोसणाराक आनी दोनयांक ताची जाणवाय आमी आपणावंक, ताचो ताळो आमी ओळखून घेवंक, ताची शिकवण मानून घेवंक आयज ताचेशी आमी आयल्या. ताका दिनवासूंक, वाखाणूंक, आर्गां दिवंक, ताची मोहिमा गावंक, आमच्या काळजाची खोलायेन ताचो मोगाचो थाव घेवंक आयज ताचेशी आमी आयल्या. ओळखून घेवया तोच जाणवायचो सागर आनी वेळार सगळे खालदिकायेन आमची मान बागावन ह्याच आमच्या गुरूक, आमच्या सोम्याक आमी नमस्कार करूया. देवाच्या उतराक होय म्हणून
जेजून आपलो ह्या गुरून आपलो भौशीक वावर सुरू केलो. बापाचो मोग संवसाराक दिवंक, ताचे जाणवायची थाव दिवंक आपल्या शिसांक ताणें विचून काडले. ह्या शिसांक ताणें आकारले. पवित्र आत्म्यान भरून तांकां संवसारांक पाठयले. होच आपलो मोग हे जाणवायेंतल्यान संवसाराक परगट करूंक. ताचें उतर कितलें मोलाचें, कितलें जाणवायेन भरलेलें. हें ताचें उतर कितलें जिवें आनी सुडसुडीत. तें आयकतल्यांक, मानून घेतल्यांक आनी आपल्या जिवितान पाळटल्यांक सर्गीच्या राजाचें दार उक्तें म्हूण जेजू तरेकवार वाटांनी आनी घोडितांनी आपली पोरचेक सांगून दिता आनी परगोडटा. हें सुतरे वेळार आमी आयकून घेवया. शांत काळजान, शांत मनान तें आयकुया, ताचेर नियाळ करुया आनी आमच्या जिवितान शिक्षक हें आपोवणें कितलें मोलाचें, आमच्या जिवितान कितलें प्रभाव हाडटलें आनी आमच्या जिवितान बरीं फळां उत्पन्न करतलें हें ओळखून घेवंक हे वेळार आमी देवाचें उतर आयकून घेवया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. जेजून 12 जाणांक एकठांय आपोवन हाडले आनी सगळे देंवचार काडूंक तशेंच पिडा रोग बरो करूंक तांकां पदवी आनी अधिकार दिलो. देवाचें राज परगट करचे खातीर आनी वायटाकारांक बरी करचे खातीर ताणें तांकां अशें सांगून धाडलें. वाटेक दांडो, पोती, खाण जेवण, दुडू कांयच व्हरो नाकात आनी 2 आंगावली तुमचे कडेन आसची न्हय. खंयच्याय एका घरांत भितर सरात. ते सुवाते वेले भायर सरो पर्यंत थंयच रावात. कोण तुमकां घेणा जातीत जाल्यार त्या नगरांतले भायर सरतना तांचेर आड गवायकी दिवचे खातीर तुमच्या पांयाची धूल पर्यंत झाडून उडोवयात. म्हणटच ते भायर सरले आनी वेता ते शुभ वर्तमान परगतीत आनी पिडेवंताक बरी करीत गांवागांवान भोंवले. देवाचे उतर. देवाचे व्हडकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो गितांतल्यान जबाब जातलो. जेजू म्हाका तुजी गरज. D15. जेजू म्हाका तुजी गरज. सुखे सोमनी सोशे उदो. उज्या दिव्या Solum bolubice, ucia divia mobislece, iontra solum bolubice, tuci Bogo magna civi,
Jesu ani potwin Tuci Bogu magna Ciebie na bol Jesu ani potwin मोगाच्या भावा भयणीनो, देवाचें उतर आमी आयकलां आनी आयचो विशय शिक्षक लौकीक आपणांतल्यान आकारता. हो विशय मनान दवरून एक ल्हान नियाळ आमी करुया. जेजू जावन आसा आमचो गुरुजी. निकोदेमाची उतरां आमी मनान हाडुया. राबी म्हणजे गुरुजी म्हणजे टिचर. तूं देवा कडसून आयिल्लो शास्त्री म्हूण आमी जाणो, कित्याक आपणा सवें देव ना जाल्यार तूं करताय तसल्यो खुणा कोणूच करूंक शकना. लोक जेजूक राबी म्हूण मोगान पाचारतालीं. तो तांकां शिकयतालो आनी ताचे शिकवणे विशीं लोक अजाप जातालो. शुभ वर्तमानान आमकां सांगता की 5,000 अदीक लोक एकठांय जाल्लो आनी जेजू देवाच्या राज्या विशीं तांचे लागीं उलयलो. तो शिकयतालो त्या उतरांचेर ती भावाट देंवताली. तो देवा कडसून आयला म्हूण जेजून आपल्या उतरांनी आनी कोरण्यांनी सगळ्यांक दाखोवन दिलें. जेजून आपली खुशी न्हय पूण आपल्या बापाची खुशी केली. जे भाशेन जेजून 12 जाणांक विचून काडले आनी तांकां गांवांनी धाडले, तेच भाशेन देवान आमकां विचून काडल्यात आनी गांवाचे वेगळ्या वेगळ्या शाळेंत आनी कॉलेजींनी धाडल्यांत. ताणें आमकां जेजूच्या मिसावांत वांटो दिला आनी हे मिसांव जावन आसा सुपुल्ल्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक देवाचें रास परगटूंक, तांची सेवा करूंक आनी तांची मोना काडसां उजवाडावंक, तांकां मोगाड, खालतीं, दुलोभ, सोंसणीकायेचीं भुरगीं करूंक आनी ह्या तरेन समाजान उदरगत तशें बदलप हाडूंक दर एक शिक्षकाची जबाबदारी. आमी देवाचें रास परगटतल्यो जाल्यार आमकां देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवची गरज. ही जबाबदारी सारकी पाळटल्यो जाल्यार आमकां जेजू सवें रिगून रावची गरज. आमी भुरग्यांक जेजूशी पावयतल्यो जाल्यार आमकां पवित्र आत्म्याच्या बळाची गरज. अशें केल्यार आमी आमकां देवान दिल्लें कार्य पुराय करूंक पावतल्यो आनी आमी शिक्षकान आनी क्रिस्तांव कशीं जेजूचें जिवीत
फळादीक जातले. आयज शिक्षकांतीर मागतना आमी सगळीं शिक्षक एक आवय बापूय जाणटी ल्हान भुरग्यांक शिकयतात, तर आमी सगळीं शिक्षक वेगवेगळ्या मोडांचेर आमकां जेजूचीच गरज. तर भावार्थान फकत दुलपतूच आमी गावुया, जेजू म्हाका तुजी गरज. तुझे बघून मागनाची वीण नाबळ जेसू आणि पृथ्वी. तुझे बघून मागनाची वीण नाबळ जेसू आणि पृथ्वी. सगळी शिताबेन हें देवाचें उतर आनी ताचो नियाळ आमी केला. ह्या जेजू शिक्षकाच्या पावलांनी चलतल्यांक ताचें बरेपण दुसऱ्यांक शिकयतल्यांक, ताचे जाणवायचो दुसऱ्यांक ताव दितल्यांक, जिवितान येतल्या आव्हानांक फुडो करतल्यांक हें लौकीक आपणे शिक्षकाचें जीवक सोंपें न्हय. जाय तें आगोड. एक शिक्षक ताका आपलो घरचो वावर, भुरग्याचें बरेपण, आपल्यो जबाबदारी, समाजीक जबाबदाऱ्यो हातूंत मिसळ जाल्लो आसतना जेजूचीं तत्वां दिवंक सोंपें न्हय. पूण जो शिक्षक देवाच्या आदाराक उलो मारता, ताची खुशी पाळटा, ताची येवजण मानून घेता आनी ताच्या पुता भशेन ताचो मोग दुसऱ्यांक आपल्या शिक्षकांतल्यान, आपल्या शिकवणेंतल्यान दिवंक वावुरता, ताका देव केन्नाच सांडिना. सगळ्या वेळार शिक्षकांक जेजू फुडें घालून देवाचो आदार तांकां मागुया. तर एका मागणे उपरांत आमी ओगीच रावतले. Lord Jesus, we thank you for every child who comes to us. For each one is a special gift from you. Jesus, you are a wonderful example and a role model for us teachers, whom you have specially chosen us to continue your mission. We cannot do it without you. So we place our petitions before you and seek your blessings and guidance as we carry out this important task. Lord, we place in your hands every teacher, that they may serve with humility and work zealously, not only to impart knowledge, but also to mold each child according to your design. We pray for your wisdom and strength for them as they carry out the mission you entrusted to them. Help them to always be holy and deeply rooted in your word. Make them humble, compassionate, understanding, generous, and forgiving, and guide them
as they transmit these values to the students under their care. We pray for the teachers who make many sacrifices for their students. They go out of their way to help students who are struggling in life. Children who face stress and anxiety. Those with learning disabilities. Children with special needs. Children who suffer abuse. Children from broken homes. Bless them, Lord, as they continue to touch the lives of every child and sow the seeds of the kingdom of God in their hearts. We pray for those teachers who are struggling in their vocation. Teach them your ways, Lord, and help them to lovingly accept every child as a gift of God, and teach them gently and patiently. We pray for all children that they may grow closer to you each day and experience your love and compassion. Protect them, Lord, and keep them safe from every harm. Lord, we seek your help, especially for those who are struggling during this time of the COVID-19 pandemic, as they lack the resources to continue their education. We pray for parents who are the first teachers of a child. May every home be a reflection of the Holy Family of Nazareth, where parents help their children grow in faith through prayer and the reading of the Word of God. Lord, grant them the strength and guidance they need to overcome the challenges and difficulties each family faces. जेजू मोगडा जितले पावटी ह्या खोल सोमदिरांत ह्या जिविताच्या आडकोडींनी त्रासा कोश्टांनी जावं दुबावन जावं ह्या दिसांनी पेस पिडींत जावं आकांताक सांपडलेल्या सगल्या आमच्या शिक्षक भाव भयणांक हे वेळार तुज्या हातान घालता. ताणें आपले लौकीक आपोवण्या वरवीं आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक तुजे जाणवायेन तुज्या तत्वां पोरमणे तुजे शिकवणेन आकारून हाडूंक अदीक ल्हानविकायेन ती वावरूंक शाणेपणान ती वावरूंक आनी सगल्या थीरपणान जतनायेन ती वावरूंक आयज आमचो आवंड आमी तुज्या मुखार दवरला. जेजू मोगाडा तुज्या पावलांनी ती चलून येतात, तांकां तूं राख आनी सांबाळ. बरी भलायकी तांकां फावो कर. तुजोच आदार आमी मागता आनी तुवेंनूच जेजू आमकां शिकयलां, तुवेंनूच तुज्या शिसांक शिकयलें तुज्या बापाक मोगान उलो मारूंक. आनी जो कोण बापाक उलो मारता भावार्थान मारता ताका दिनासतना ताच्यो गरजो फावो करनासतना तूं परत धाडचो न्हय. हें चोडकून घेवन हे वेळार
आमी सगळीं भावार्थान विस्वासान हे आमच्या शिक्षकांक जेजू सांगता बापाच्या हातान घालून बापाचो आदार तांकां मागूंक सगळीं आमी व्हडल्या ताड्यान म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. जेजू मोगाडा, तुज्या आशिर्वादाची आमकां गरज. तुजे विणी आमच्यांनी कांयच करूंक जायना. तूंच आमचो जाणवायचो सागर, तूंच आमचो महाशिक्षक. हें ओळखून घेवन आयज तुज्या पांयाशी हें होद्दें वर आमी सारलें. सगल्या आमच्या शिक्षकांक तुज्या हातान घालून, जावं आमच्या शाळांनी, जावं आमच्या ल्हान ल्हान इस्कॉलांनी, जावं आमच्या हायर सेकंडरीज, जावं आमचे कॉलेजीन, जावं आमचे शिक्षक आमच्या फिरगोजांनी दोतोन शिकयतले, जावं आमचे आवय बापूय पयलीं आमचे शिक्षक, सगल्यांक तुज्या हातान घालता. तूंच तांकां तुज्या मोगान आकार. तूंच तांकां तुज्या गोपान बाळगून घे आनी सगल्यांक कुडी आत्म्याची भलायकी दी. आनी कितें भाशेन ह्या कोविड-19 पॅन्डेमीक ह्या सोमयार सगल्यांक ती ह्या वायटा विघ्नांतली राग आनी सांबाळ दी. दुनिया आमकां तुजो आशिर्वाद. दी आमकां तुजें बेसांव. सगळीं जेन्ना यादनीक आमकां आशिर्वाद दितना आमची मान बागावया. सगळीं ल्हानविकायेन आनी वेळार आमी जेजूचो आशिर्वाद घेवया. Jesu bashi ashi have oloitana faultana. Jesu bashi ashi mona ismochi prarthana. Jesu bashi ashi दिसा दिसा किणा किणा कातिवो मोर्ताची ताच्या मोराची तारताना. जेसू बाशी आशी हावे उलोयताना वावुरताना. Jesu bashi ashi mona ismochi